नमस्कार सीसीआर टीव्ही द चॅनल ऑफ गॉडझिलाच्या स्टुडिओंतल्यान तुम्हाला सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार आणि येवकार नखेत्रां ह्या आमच्या कार्यावळीक. मोगाच्यानो, आमच्या तियात्राक 127 वर्सांचो इतिहास असा आणि ह्या 127 वर्सांनी तियात्रांनी जायतेच किती मेळयलं, तियात जायत्याच उंचायेर पावल्यात. आयज 125 वर्सां उपरांत ह्या तियात्राच्या वावराचेर एक अभ्यास करूंक, एक नियाळ करूंक ओतुबराच्या म्हयन्यांत एक संमेलन घडचें आसा. पयलें आंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलन, जातूंत आमचे तियात्रीस भाव भयणां, तियात्र शिकपी कॉलेजीची विद्यार्थी सगळीं एकठांय जावन भासाभास करतलीं. तियात्र फुडले पिळगेक तियात्र फुडें कशें वचोंक जाय, कशें फुडें वचोंक जाय. आयज आमच्या वांगडा ह्या स्टुडियोंत आसा ह्या संमेलनांक जोडलेली आमची नामनेची नखेत्रां. आमच्या स्टुडियोंत आसा चित्राबाय आफोन्सो. चित्राबाय एक एकॅडेमीक मनीस, कृतोरीच्या सेंट एलेक्स हाय सेकेंड्रीन वायस प्रिंसिपल म्हूण ती वावूर पळयता. बाग आमकां तियात्रिस्तांक, आमची तियात्रीस उंचल्या जुट्टेर आसा. चित्राबाय, माय मोगाचो येवकार. आमच्या स्टुडियोंत आसा विली बाब सिल्वेरा. विली बाब तरणाट्या पिळगेंतलो एक म्हत्वाचो बाग. भुरग्या तियात्रिस्तांक, जाणट्या तियात्रिस्तांक एकठांय हाडपी एक पूल कसो त्या हातून, आनी तरणाट्यांचें प्रतीक. आमच्या मुखार आसा एक बऱ्यांतलो बरो एक्टर जॉन मिरांदा. जॉन मिरांदान जायते तियात्रांनी वावर केला, स्वताचो आतां तियात्र दाखयला ताणें गेल्या फावटी. तियात्र ऑर्गनायजिंगान ताचो भरपूर व्हडलो हात. भुरग्यांपणा इस्कॉल तो इतले शिकोंक शिकोनासलो, पूण तियात्र कशें लोकांक पावयचें ह्याचेर हाचेर ताची चड शिक्षा जाल्या. तुमकां सगळ्यांक ह्या तियात्रांत, ह्या तियात्राच्या वावरांत वावुरतेल्यांक आनी अदीक करून ह्या तियात्र संमेलनांत तुमी फुडाकार घेतात, तुमकां ह्या स्टुडियोंत आमचो येवकार. चित्राबाय, तुज्या तोंडांतल्यान पयली ह्या तियात्र संमेलनाचे विशय कितें? खरें म्हटल्यार आमी हें संमेलन जें घडून हाडूंक सोदतात ते एक आमकां सगळ्या तियात्रिस्तांक एकठांय करूंक, एक भासाभास करूंक आमी एक थारायला. आनी मुख्य म्हणजे आमी फकत तियात्र नाचतात, पूण ह्या तियात्राचो इतिहास वो तियात्र आमचे काल कशें आसले, आतां कशें आसात, आनी हाचे फुडें आमची जी फुडली पिळगी आसा ते कशे तरेन कोत्तेल हाचेर आमी भासाभास करूंक सोदतात. चित्राबाई, हे हो थॉट जो तुवें आतांच मांडला, इट इज अ व्हेरी व्हेरी ग्रेट, एक व्हेरी व्हेरी हॅवी कॉन्सेप्ट मांडला तुमी आतां. कित्याक तियात्र आमी फकत पर्फोमन्स करपांत उरल्यात, 125 वर्सां आमी तियात्र दाखयल्यात. सो आतां तुमी, आतां आमी सांगाताक येवन एक कार्यशाळा वो एक दिसाचे संमेलनांतल्यान तियात्राचेर इल्लो अभ्यास, एक एकॅडेमीक वावर करता. आनी पयले सुवातेर ह्या एकॅडेमीक वावरांत एक एकॅडेमीक पर्सन वर्किंग प्रेजिडेंट म्हूण तुमी तुमचें अपॉयंटमेंट जाला. तुमकां पयलीं परबीं आनी ह्या कामांत तुमकां आतांच खूब खूब येस आवड येता. विली बाब, हाउ इज द जोश? तरणाट्याच्या लँग्वेजीन उलोवया न्हू. जोश, पयले आंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलनाचो जोश एकदम बरो आसा. येस, सांगचें म्हटल्यार लिटल नॉलेज इज डेंजरस म्हणटात. पूण ते भाशेन जरी आमकां तियात्राची फूल माहिती आसा आनी जी माहिती घेवन आमी सोजमता तियात्र म्हणचे अमकेच म्हणून, तेन्ना तियात्र सोजमोन घेवपाकूय आमच्या असल्या तरणाट्यांकूय फायद्याचे आनी तियात्रा वरवीं दुसऱ्यांकूय एक बरें मार्गदर्शन आनी एक बरें बरी तरेचो जो कल्चर आमचो आसा तियात्राचो जो फुडाराक तांकां मेळतलो अशी म्हजी चिंतना आसात. कित्याक जे पर्यंत तुका तियात्रा वयर माहिती ना,
तेन्ना तूं दुसऱ्याक कांय सांगूंक शकना तुजे कडेन थोडीशी म्हायती आसा समज तेन्ना गरजे भायर नाका जाल्ले जाता आनी नाका जालो मागीर तियात फुडो तियात जाता नाका जाले तुजे चितने प्रमाणे आसा ते तियात जाता ताकाच लागून हे सगळ्यांक एकठांय हाडून हो मेळावो घडून हाडून तियात्र कितें काल कितें कशें आसले आतां कशें चलतात आनी फुडाराक कशें तरेन आसचे हाचे वयर आमी भासाभास केल्यार न्ही हाड केल्यार उदीक फायद्याचें आमकां आनी तशेंच आख्खे तियात्र पळयतल्यांक हय उदीक करून सो म्हणजे हो विशय जो संमेलनाचो आसा तो तियात काल आयज आनी फाल्यां एक मुख्य म्हणजे मैकल बाब आतां आमी फकत तियात्रिस्तूच तियात्रान एक्टींग करिनात पूण आतां हो तियात्राचो जे कल्चर आसा एक विशय जावन पडला आमच्या कॉलेजींनी आनी गोवा युनिवर्सिटीन पासून जे कोंकणी डिपार्टमेंटान भुरगे शिकतात ओ जे एम ए करतात ओर बी ए करतात तांचो सब्जेक्ट कोंकणी आसून ते एक तियात्राचेर रिसर्च करतात कित्याक जायती कॉलेजीची इवन चोगले कॉलेजीची भुरगीं म्हजे लागीं येतात म्हजे इंटरव्यू घेवपाक आनी तांकां विचारता ते म्हणटा आमी प्रोजेक्ट करूंक आयल्यात आमकां तियात्रिस्तांचेर आमकां जाणा जावंक जाय तांचे कशें हें आसा वो तियात्र कितें आदले तेपावली तियात्र कशें आसलें म्युजीक कशें आसलें सो ते एक रिसर्च करतात सो आमी ह्या संमेलनाक आमी त्या भुरग्यांकूय इनवॉल्व करूंक सोदता की जाणें येवन हांगासर कितें चल्लां जे आमचे एक्सपिरियन्स मनीस आसा तांच्या तोंडांतल्यान कितें येतलें तें तांकां पळोवंक जाय त्याच पासून आमी तांकांय आमंत्रण दिलां मोस्टली ऑल हायर सेकेंडरीज आनी कॉलेज इट इज खरेंच खरेंच म्हणटा तुमचें चिंतप चिंतपाची हांव तूंच तोखणाय करता कित्याक असलें चिंतप म्हणजे जंय आमी फकत तियात्रिस्तांकूच घेवन न्हय पूण तियात्र शिकूंक सोदता तांकांय आनी म्हाका दिसता इवन जे कोण तियात्रान इनवॉल्व जावंक सोदता तियात्र पळयता तियात्रान जो आपणाक स्वाभिमान भोगयता न्हू तांकांय इनवॉल्व करून जायतें जातलें जॉन बाब तुका एक खेरीत ऑर्गनायजिंगाचो गूण आसा न्हू कित्याक जसो आमचो तियात्र आदी गांवांत जातालो शारांत हाडपाक तुमच्या बापायन दोगी सेबास्तांवांनी जायतोच वावर केला आनी तांच्या वांगडा एक भुरगो कसो तूं पुस्तकांय फाटल्यान सोडून तियात्र ऑर्गनायज करपांत उरलो न्हू आयज तुमी ह्या समितींत ओके कितलो लोक अपेक्षता तुमी आनी खंय जातलो संमेलन तुमचो पयले सुवातेर हांव म्हाका चड भागी समजता कित्याक म्हाका हे अंतराक्षी संमेलनाक भागी जावंक एक संदी मेळ्ळी म्हणून कित्याक हे आमचे तियात्र हे कल्चरल हेरिटेज जावन गेले आनी जाका 125 वर्सां अदीक सरन गेली जी आमची बॉलिवूड इंडस्ट्री आयल्या ताज्यावन आदले म्हणून आमकां चड एक अभिमान भोगता आतां तुवें म्हणलां ते भशेन पयले तियात्र माटवांनी जाताले आनी मागीर ते हॉलांनी हाडले ते हॉलांत हाडूंक म्हजो बापूय सबस्ता मेरान हो पयलोच आनी तियात्र हॉलांत हाडूंक तजवीज केली आनी तो सक्सेसफूल जालो मागीर हे हॉलांनी तियात्र आयले आनी मुखार चलत गेले पयले स्पॉट हो संडे मॉर्नींग शो म्हूण जालो आनी मागीर इवनींग जालें आनी मागीर सॅटरडे जाले मागीर ते विकली जावंक लागले अशें करून तियात्र वाडत गेले पयले विकाक एकूच तियात्र जातालो आतां विकाक स सात तियात्र दिसाक दोन जाता दिसाक दोन जाता तीन जाता आनी हे मडगांवच न्हय एक मडगांव एक बॉक्स ऑफीस जावन गेल्ले आतां तें मडगांवच न्हय आतां इंटरनॅशनल मळार पावलो ताकाच लागून आमी हे इंटरनॅशनल कॉन्क्लेव कशें करूंक आमची तजवीज जाली हेच वचत हें संमेलन आमी मडगांवच्या शहरांत घडून हाडूंक चिंतलां हय स तारखेर ओतुंबराचे सकाळचे 9 वाजता जे सुरू जातले ते सांजचे 5:30 वरां पर्यंत चालू आसतले आनी तुमी मडगांव पळय कोत्तात म्हाका दिसता ताचेर जुवां पाय तियात्री जुवां अगुस्तिनाचो व्हडलो आशिर्वाद आसतलो कित्याक रविंद्र भवन म्हणल्यार ताच्या घरा कडच्यान 200 मिटरांचे वाटेरूच आसात म्हणजे ताचो आशिर्वाद जरूर ह्या संमेलनांत आसतलो कितले जाण ह्या तियात्रा ह्या संमेलनांक आसतले अशें दिसता तुमकां आतां आमी आतां एक वीक जाता थंयसर आसा आमी रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट केलां आनी इनफॅक्ट आमकां ऑलमोस्ट आतां 100 मायज आमकां डॅलिगेट्स आयल्यात आनी तरी आसतना आजून कोण कोण फोन करीत आसा
कित्याक ते विचारतात कितें आसतलें, कित्याक आयज मेरेन केन्नाच हें संमेलन घडूंक ना आनी आमी पयलेच फावटी कोत्तात. सो सगळ्यांक आतां एक हुमशी कशी आयल्या की आमी कितें करूंक सोदतात. आनी जेन्ना ते आंतरराष्ट्रीय ते वाचते, सो इनफॅक्ट आय फील की तांकां चड आतां उमेद आयल्या आनी ते सगळे येवंक सोदता. पूण अजून आमकां आनीकूय टायम आसा. सो म्हाका दिसता मोर देन 200 हांव नको, म्हणजे आनी ताज्यान चडूय जावपाक शकता. अराउंड तुमची हॉलाची कॅपॅसिटी 250 कित्याक आतां आमी हालीं चलता, इवन 250 to 300 आमी लेटर्स दिल्ली आसा. सो तांची ती कितली भुरगीं येतली. पयलें संमेलन आनी पयलें तियात्राचें संमेलन म्हणटकच उमेद जायती आसा, जोशीच हाय न्हू. विली बाब, ह्या संमेलनाक कोण येवंक सोदता तांणी रजिस्टर कशें करपाचें? आमी वॉट्सॅपार एक ग्रूप केल्लो आसा, जांकां आमी कॉन्टेक्ट करून विचारतात तुका येवंक कशी आसा जाल्यार, आनी मागीर त्या ग्रुपांत आमी एड करतात आनी मागीर ताका सगळें इन्फॉर्मेशन त्या ग्रुपा वरवीं आमी दिवंक वावुरतात. सेकेंडली आमी एक फेसबुकार एक ग्रूप केल्लो आसा आनी तो त्या ग्रुपार फर्स्ट तियात्र इंटरनॅशनल तियात्र कन्वेन्शन, पयलें आंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलन म्हणून एक ग्रूप इव्हेंट इव्हेंट ग्रूप केल्लो आसा. आनी त्या इव्हेंटार वचून ताणें समज इंट्रस्टेड म्हणून घातलें जाल्यार तो आमी रजिस्ट्रेशन म्हणून सोजमतात. ओके, ते सो डायरेक्ट लिंक जाता. सो तुमचें ऑर्गनायजेशन एज रजिस्ट्रेशन पासून खूब मुखार पावला तुमी, डिजिटलायज जालें एवरीवेर. आमी पयलेच फावटी करतात त्या पासून आमी चड हार्डवर्कींग करतात, कित्याक आमकां तें सक्सेसफूल जाल्लें जाय आनी ह्याच वर्सा न्हू, पूण तें फुडें कंटिन्यू जावंक जाय. त्याच पासून जर आमी हें फर्स्ट स्टेप बरो घेतलो जाल्यार तें कंटिन्यू जातलें. आमी न्हू पूण आमची फुडें फुडली पिढी आसा ती कंटिन्यू चित्राबाई. खरेंच सांगचें म्हळ्यार तूं उलयता आसतना म्हाका त्या आमच्या मळबायलो दो खांतराचो उगडो आसा तो उतोडे उतरांचो स्टार्टींग लायन आनी तितून अशें आसा न्हू, बऱ्या वावर मळा बऱ्या वावराचो फो आमकां दितलो देव. बऱ्या हो खऱ्यांनीच जेन्ना बरो वावर वयता आनी हो पयलो वावर पयलो वावर कित्याक याद ही तियात्राचेर अभ्यास जावंक ना. आमच्यान इंडिविज्युअली दोग जाणांनी हें केल्या, कितें म्हणजे PhD केल्या, दोतोर आंद्रे राफायल आसा, कॉजमा आसा, बट कलेक्टिवली तियात्री संघातान येवन कित्याचेर डिस्कशन केला अशें आदीं केन्ना जावंक ना. सो हें पयलें पावट घडटा, पूण ताचो निकाल कितें जावं? पयलें पावट तियात्री संघातान येता हें व्हडलें न्हू. खरेंच व्हडलें, एकठांय येवप म्हणचे एक भाग आमकां, कित्याक एकठांय येवन डिस्कशन जालें जाल्यार ताचो आमकां फूड बरो मेळटलो. जरी डिस्कशन जायना जाल्यार सगळे हो आडये उलयतलो, तो तिडये उलयतलो, पूण डिस्कशन जातकच सगळे बरे तरेन सुटावे जाता आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत नव्यो सुचना आमच्या मनांत येतात आनी ते नव्यो सुचनांनी आमी आमची वाट फुडें वतात. हय, तुमी म्हजे कडेन उलयताले ते भाशेन आतां कितले हे आसा सेशन आसा, दुसरे दुसरे वेगळे सेशन आसात? अराउंड 3-4 करूंक सोदल्यात. लायक पयली 3 मेन म्हणटा ते तियात्र काल स्टार्ट वीथ तियात्र काल सो आमी त्या फिल्डांतले कोण एक्सपर्ट्स आसा तांकां आपयल्यात आनी ते तांचे आतां सगळे एक्सपिरियन्स सांगतले कशें आसा ते तियात्र, कितले पड्ड्याचे तियात्रातले सगळे हिस्ट्री. सो जी आमची गोवा आतां न्यू पिढगी येवपाची आसा त्या दिसा अटेंड करूंक तांकांय ते एक हिस्ट्री मेळटली, हिस्ट्री शिकोवंक मेळटली कशें आसले तियात्र. मागीर उपरांत आमचो आनी एक आसा पॅनल, तो आसा विशय जावन आसा तियात्र आयज, म्हणजे आतां कितें चेंजीस जाले, कितें जाता तियात्र आनी आतां चेंजीस कितें जाले, कित्याक आतां आमी सोदी म्हणटा डिजिटल वर्ल्ड, सो आमकांय मातशे चेंजीस करचे पडटात. तीच पयलींची आसली ती आतां चडशे लोकांक मानवना, सो कितें तरी न्यू चेंजीस करूंक सोदतात. सो आतां कशें चल्ल्या तियात्र आनी हाजे फुडें कशें चलपाक जाय ते आमी मेन जांकां एक्सपिरियन्स आसा त्याच लोकांक पेपर्स मांडपाक एक उदीक आनंदाची गजाल न्हू, आनी चड करून आनंदाची गजाल म्हणटा ते वी आर रिविजिटींग द रुट्स, आमची जी मुळां आसा तियात्राची. आनी ह्या मुळां बाबतींत म्हणटलो जाल्यार आमचे जो अस्तनाचे लॅटर आसा जे ताणें आवे मारियांत बरयलोलें आनी तातूंत तो म्हणटा तियात्र पयलो तियात्र कसो जालो पयले तियात्राक आनी तितून म्हणटा तो तियात्र वॉज बॉर्न टू गीव रिस्पेक्टेबिलिटी टू कोंकणी थिएटर. इतलें व्हडलें थॉट आमच्या आदल्या तियात्रिस्तांचे. सो हें थॉट घेवन आतां आमच्या फुडल्या तियात्रिस्तांक तर गेले खूब हें पडटलें न्हू. दीसभर संमेलन
जेवणा खाणाची कितें वेवस्था? दिलीप बाबा, आमच्या तियात्रान म्हणटा न्हू जेवणाचें कितें केलां? आतां तुमी कितें केलां? सगळ्यांनी येवपाक जाय आपले टिफीन घेवन? ना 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 ना, पयले आमचे 9 o'clock 9 रजिस्ट्रेशन स्टार्ट जातले, सो ते मेरेन रजिस्ट्रेशनाक फ्रीज ना, पूण रजिस्ट्रेशन जाता म्हणसर आमकां रिफ्रेशमेंट जावं ब्रेकफास्ट कितें चाव पाणी मेळटली, आनी त्या उपरांत सेशन स्टार्ट जावन मदें एक ब्रेक आसून सेकेंड सेशन जावन आमी जेवणाची वेवस्था केल्या, लंच दिवपाक जोण एकल्याक बफी आसतली लंचाक, त्या उपरांत जेवण जाल्या उपरांत मागीर कंटिन्यू सेशन कंटिन्यू जातली दोन सेशनां, आनी मागीर सांची चाव, आनीक मागीर गुड बाय गुड बाय सगळे इतली फायनल सेशन फायनल सेशन. म्हणटूच आमच्या जे तियात्रा संमेलनाक हाजीर येतले तांणी फकत तियात्राक संमेलनान वांटो घेवपाचे तयारेन येवपाक जाय. आनी मायकल बाबा, आमी एक ओपन फोरम दवरतली म्हणजे प्रत्येक सेशनाक कोणी ऑडियन्सान बसून तांकां कितें विचारूंक जाय, क्लॅरिफिकेशन पळय, सो तांच्या मनान कसले दुबाव आसा वा कितें तांकां जाणा जावंक जाय जाल्यार ते आर फ्री टू आस, म्हणजे तांच्यान विचारूंक जाता. पेपर मांडल्या ताचेर ताचेर कितें आसा, जर ताचो सहमत ना जाल्यार ही कॅन से वाय ही इज नॉट एग्रींग, तांचे व्यूज तांच्यान मांडूं येता. आनी ते सगळे जेन्ना एकठांय कोत्ता आमी तेन्ना बाबा आमकां कळोन येतले लोकांकूय आमचे कडसून कितें जाय कितें जाय ते तियात्रिसा कडसून. आतां आमी एक्चुली वी आर इन, आमी एक थर्ड जनरेशन ऑर फोर्थ जनरेशन पावले आसा इन तियात्रान. आतां सेकेंड ऑर फर्स्ट जनरेशन आमी पळोवंक ना, ताची आमकां म्हायती मेळटा तांणी कितें वावर केल्लो तो आयज दिश्टी पडटा, ताची फळां आयज दिश्टी पडटा, आनी हे अंतरराष्ट्रीय पावल्ले आसा. हे आमच्या आदल्या तियात्रीस म्हालगडे तियात्रिसांक लागून जाणी खूब त्रास काडले, आनी आमी आतां मदीं आसात, आनी हे मुखार कशें व्हरचें हाजेर भाजपा जावंक आमची एक कॉन्क्लेव जावं तो ब्रेन स्ट्रॉमींग, जेन्ना ब्रेन स्ट्रॉमींग जातलें कितें तरी बरें येतलें, आनी मुखार हाजेर विचार जातले, जे मुखार विचार जातले ते तियात्र आमचें कशें फुडें व्हरप, आनी शूड बी केप फॉर प्रोसिजर म्हणटा ते भाशेन. हय, आमचो आमचे तियात्रिस्ता मदें एक हें आसा न्हू, एक हें आसा कितें म्हणटा एक वेदर इट इज वी टॉक अबावट तियात्रीस, आमी तियात्रीस केन्ना एकठांय येना न्हू, सो संमेलन म्हणजे सगळे सांगातान येतात. आमी फकत तियात्रिस्ताकूच न्हय पूण आतां तुमी जाणात तियात्र फकत गोंयानूच जायनात, गोंयान आंतरराष्ट्रीय स्तरार पावल्यात, जशें पयली गल्फाक, पयली गल्फाकूच वेताले, आतां युके वेता, युएस पावला, कॅनडा पावला, ऑस्ट्रेलिया पावला, गोंयकार आसा थंयसर आमी पावल्यात. आनी हालींच हांवें फेसबुकार पासून वाचलां ऑस्ट्रेलिया, आमी ऑस्ट्रेलिया केन्नाच तियात्र करूंक ना, पूण आतां ऑस्ट्रेलिया इवन तांणी कोंकणी म्युझिकल शो दवरला, आनी थोडे तेंपान म्हाका दिसता तियात्र थंयसर पासून पावत. डेफिनेटली हांवें आयकलां न्यूझीलंड पासून तिंगचे लोक कोण आसा गोंयकार ते तियात्र पुर्तुगालाकूय जावंक लागल्या, केमनान जावपाक लागल्या, पूण आतां आमचे जे गोंयकार थंयसर सेटल जाले आसा ते जायते वावतात आमचे हांगासरले तियात्र थंयसर व्हरोंक व्हरपाक. आनी आतां जायते जाण इंटरनॅशनल डेलिगेट्स येत आसतले न्हू, येतात पासून आंतरराष्ट्रीय ऑर्गनायझर्सांकूय आमी आपयलात, कित्याक आमकांय जाणा जावंक जाय तांचे कडेन प्रॉब्लेम्स आसतले आमकां हांगसर ट्रूप थंयसर व्हरपाक, वॉट डिफिकल्टीज आर दे फेसिंग, सो आमी तांकांय तियात्र ऑर्गनायझर्स येतात, युकेचो ऑर्गनायझर दुबय बारींगचो ते येतात, येतात म्हटलां युकेचे जायतेच डेलिगेट्स येता म्हूण हें जाल्या गाज जाल्या, कुवेटचे म्हणनाका, मास्कटचे म्हणनाका, येवंकूय जाय. सांगपाचें म्हणल्यार ही कोंकणी आनी हें तियात्र म्हणजे हे गोंयकारांचें बॉन्डींग जालां. हय, तूं खंय वच, युएसए वच ना जाल्यार ऑस्ट्रेलिया वच, कोंकणी कोण उलयलो तियात्राची खबर येता, तियात्रिस्तांनी सांबाळून दवरल्या कोंकणी ना. आदी ना, हे आमच्या आदल्या तेंपार पासून सांग, इनिशियल पिरियड जेन्ना आमी 1930s 1950 म्हणटा आमचे तियात्र तेन्ना पाकिस्तानाक जाताले कराची, आमचे तियात्र नायरोबी जाताले, जासिन वाजान पासून थंय तियात्र दाखयला, मास्टरवाज म्हणटा आपूण आपूण खंयच्या कोणाच्या तरी पंगडान गेलोलो आनी थंय पावतोच येवपाक वेळ आसा म्हूण आपणें म्हजो तियात्र बरयलो आनी थंय आपलो तियात्र दाखयलो, थंय जॅक आनी मॅक तारवार जाले पॅक म्हूण तेजो तियात्र, तो म्हणजे नायरोबी आफ्रिकाक तियात्र जाल्या, म्हणजे जूंय जूंय एक आमच्या गोंयकारांक वालोर दिवंक जाय आमी, हो कित्याक जूंय जूंय पळय गोंयकार गेला न्हू तेणें आपलो
आपलो आपली संस्कृताय आपली संस्कृताय तो थिंगा घेऊन गेला. गल्फान पहिले थोडे थोडे वताले, मागीर आख्खो ग्रूप वचोंक लागले न्हू. युकेक तशेंच थोडे वयताले, आतां आख्खो ग्रूप येता. आतां तियात्रिस्त युके पावले, आतां सगळे तियात्रिस्त युके पावले. सांगपाचे म्हणल्यार लोकल एजन्सीज आहा गल्फाक, फॉर देम तियात्र म्हणल्यार कितें नथिंग, तेय स्पॉन्सर करूंक लागल्यात. सो दॅट इज अ ब्युटी ऑफ इट, दे हॅव बिकम पार्ट ऑफ तियात्र नाउ. आणि तियात्र असो जो आसा पळय, आतां गोंयान पासून कोंकणी नाटक सुद्दां जातात आणि कोंकणी तियात्र सुद्दां जातात, पण तियात्र जितले गोंयान जाता तितले नाटक जायना. तियात्र तियात्राची इंडस्ट्री इंडस्ट्री पळय म्हणटा, पयली म्हणटाले फकत कॅथलिक लोक तियात्र पळोवंक येता, ना अशें. आतां सगळेच लोक येता आमचो तियात्र. आमकां आमची जायते आमचे तियात्रीस पासून हिंदू मुस्लिम सगळे जाण एकठांय करतात, पण आतां जायतो हिंदू लोक पासून तियात्र पळोवंक लागतात. चित्राबाई फाटल्या ह्याच गणेशांक साकडे गावांत एज अ गणेशोत्सव मंडळ असा, आम्ही थिंगा गेल्या सगळे कडे मंडळांनी जाता. आणि एक बरी गजाल जावपाक लागल्या पासून न्हू, आमची तियात्रीसूय आम्ही तांकांय केटर करता. आता जेकबाच्या पंगडाक जेन्ना हांव गणेश शोज करतालो, सुरवातीचे म्युझिक आरती वाजयताले आमचे म्युझिशियन. ना कितली कम्युनल हार्मनी न्हू, एक ना हे आमचे गोंयकारपण, इट इज अ बॉन्डिंग, हे गोंयकारपण आमचे. आता कमिंग बॅक टू दॅट, जे कोण हे संमेलनात भाग घेतात तांकां आमी सर्टिफिकेट्स दितले, पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट्स, दॅट्स समथिंग ग्रेट. सो ते म्हणपाक नाका संमेलनाक आमी गेले आमकां काय मेळोंक ना, कितें फायदो. इट विल बी अ मेमेंटो तुमचे केन्ना, कित्याक दीस इज द फर्स्ट संमेलन. म्हणटकच दर एकलो जो पार्ट घेता ताच्या हातान एक सर्टिफिकेट एकदम एकदम बरी. ह्या संमेलनाक हाजीर जावंक जे तियात्रिस्त आसात अजून रजिस्टर जावंक ना, जायतो उर्बेभरीत तियात्र लोक आसात, जायते तियात्राचे स्टुडंट आसात जे तियात्राचेर शिकतात कॉलेजींनी जावं युनिवर्सिटींत. चित्राबाय एज एन एकेडेमीक पर्सन, एक कॉलेजीची वायस प्रिंसिपल तूं थिंगा आसा, पूण इन तियात्र एज एन एकेडेमीक पर्सन एन्ड एज द वर्किंग प्रेजिडेंट ह्या आमच्या तियात्र संमेलनाचे, ह्या लोकांक तुजो संदेश. हय, हांव सगळ्या गोंयकारां लागीं म्हणजे जण एक तियात्रिस्तांक लागीं, तशेंच सगळीं भुरगीं जीं पळय कोंकणी तियात्राचे रिसर्च करतात, तांकां एक मागणी करता की ताणी मुद्दम 6 तारखेक येवन हे आमचे पयले आंतरराष्ट्रीय संमेलनाक भाग घेवचो, तुमकां कितें तरी शिकोंक मेळतलें आनी तुमचे जर मनान कसलोय दुबाव आसत जाल्यार आमी ट्राय करतले आमी तो सगळो प्रोब्लम तुमचे सॉल्व करूंक. सो तुमकां सगळ्यांक हांव एक विनंती करतां, तुमी सगळ्यांनी हाजीर रावचे. विली बाब, जायते सिनियर तियात्रिस्त ह्या संमेलनांत वांटो घेता, तुज्या सांगाती तुजे सांगाती तियात्रिस्त जे तरणाटे आसात, नवे तियात्रिस्त आसात, म्हाका आसा तुवेंच तांकां सांगले बरें न्हू. जे तियात्रिस्त कोंकणी मोलार वावुरतात आनीक जे फुलते भोंगे जे आतांच वयर सोदतात तियात्रिस्तपणान, तेच पोरी आदले तियात्रिस्त तांणी सगळ्यांनी हे आंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलनाक येवचे आनीक जी कितें थोडीशी म्हायती वो थोडे जो अनुभव आमकां मेळता ताचेर तो घेवन बरें करीत वावुरचें जे हे तियात्र जातात तियात्राच्या मळार. कित्याक कितें खंयची एक वस्त आमकां आवडटली जाल्यार ती बरी आसूंक जाय. सो जी जितली आमी ताचेर अभ्यास करता जितलो आमी तो अंडरस्टँड जाता तितले ते आमकां फळादीक करूंक आमकां आनीक उमेद जातली आनीक आमी अदीक फळादीक करूंक पावतले. सो तेच पासत म्हजी मागणी दर एका तियात्रिस्ताक तियात्र मोग्याक आनीक तियात्र शिकतल्याक 6 तारखेर येवन पळोवचे आनीक संमेलनात वांटो घेवचो. हय मिरान बाब, तुजी विनोती लोकां खातीर राव, आमची कोंकणी भास सांबाळू चोर एका गोंयकाराक उलो मारता आनी आमचे तियात्रीस भाव आनी तियात्रीस मोग्या ही कोंकणी आमची सांबाळू आनी हे तियात्र जे आमचे कल्चरल हॅरिटेज जे आमी आदल्यांनी सांबाळून दवरल्या हे आमी मुखार व्हरप आयज आमी एकठांय जावची गरज आसा. ताकाच लागून हांव सगळ्यांक उलो मारतां, जण एकल्यार
जे डिफरन्सीस कितें आसा ते फाटी दवरून आमी एका मळार एका प्लॅटफॉर्मार उबे रावून भासाभास करून कशें आमी तियात्र फुडें व्हरचें आनी मुखार चलोवचें येवन सगळ्यांक मेळावंक भाग घेवचो म्हणून मागता. हय, तुमकां सगळ्यांक हांव काळजाचे कलायकान दिन वाचता. तुमी जी कार्यावळ पळयतात तुमकां तो तियात्र शिकची उमेद ऑर तियात्रा विशीं तुमचो अणभव सांगपाची उमेद ह्या संमेलनांत वांटो घेवचो. इतलें बरें आयोजन जालां, तुमकां ताचो कसलोच पेज ना, जेवणा खाणाचो पेज ना, कसलोच रेजिस्ट्रेशन पेज ना, सगळो पेज तांणी आपल्याच्या भुजार घेतला. तुमी भायर सरचे, फेसबुकार एक पेज आसा, इतीक जाण आसात तांकां मेळूंक जाता, तुमचें नांव आनी तुमचो फोन नंबर दिवंक जाता, वो तुमचे लागीं आसलेलो कोणूय तियात्रिस्त आसत तांकां सांगात चित्राबाईचो नंबर दी ऑर विली बाबाचो जॉन बाबाचो नंबर दी, ते दितले आनी एक नंबराचेर फोन करून वच मॅसेज घालून तुमी तुमकांच रॅजिस्टर करात. वेळार ना आपूण पावल्यार येतलो अशें करिनाकात, कित्याक थंयसरी जाग्याची मर्यादा आसा आनी त्या हॉलान फकत 270 लोकूच जाता बसोंक मेळटा. सो जर तो लोक बोल्लो जाल्यार मागीर रेजिस्ट्रेशन क्लोज जातलें, मागीर तुमकां फायदो मागीर उपरांत रडोन फायदो आसचो ना. चित्राबाई, ह्या संमेलनांक तुमकां तुमकां म्हणटाना आमकां आमकां सगळ्यांक हांव बरो येस सांगता, बरो वावर करुया आनी जो वावर सुरू जाला तो शेवट मेरेन सारको येसस्वी जावंक तातूंत सगळो येस मेळोंक तुमकां सगळें बरें आवडता. आनी एक उगडास दर सांगातान येवप हें पयलें व्हडलें पावल, ताचो कितेंय निकाल जावं पूण सांगातान आयली आनी भासाभास केली हें एक व्हडांतलो व्हड एचिव्हमेंट आनी 127 वर्सांच्या इतिहासान हें पयलें पावट घडटा. आयकर बाबा इल्लेंशें सांगूंक सोदता, आमी हे पयलेच पावटी ऑर्गनायज करतात, खंयसून आमी घडये आमचे लागीं घडये मिस्टेक जायत वयर सकल जातलेंच जातलेंच मानून घेवचें. आमी हे ट्राय करतात पयलेच पावटी आनी कोणाकूय कितें वायट दिसलें आमचे बद्दल ताणें आमकां येवन सांगचें, कित्याक फुडले वेळार जर आमी परत तें ऑर्गनायज करता जाल्यार आमकां त्यो चेंजीस मिस्टेक रिपीट रिपीट जावंक जाता. वी वील ट्राय आवर बेस्ट ते आमी ती परत करची न्हू, पूण फाटल्यान उलोवची ना. हांव सगळ्यां कडेन मागता कितें आमचें चुकलें जाल्यार आमकां थंयसरूच येवन सांगात ऑर आमी फुडल्या टायमार मागीर आमचें इम्प्रूव करून येता, कित्याक आमचे लागीं आतां टायमूय थोडो आसा पूण आमी जाता तितलें आमी बरें करतली. हय, आनी तें बरें जातलें हें पयलें अंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलन यशस्वीच न्हू जैतिवंत जातलें हाची सगळ्यांक अपेक्षा आसा. ह्याच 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 मुद्द्याचेर आमी निरोप घेवया. ह्या स्टुडियोंत येवन तुमी आमचो आपलो मोलादीक वेळ आमकां दिवन तुमचे व्यूज CCRTVक तुमी भेटयले, तुमकां काळजाचे खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां मोगाच्या न्हू दर ब्रेस्तारांक नखेत्रां ही हाचो नवो एपिसोड येता. कोणाक चुकला जाल्यार तुमच्यान युट्यूबाचेर पळोवंक जाता. जांकां केबल टीव्ही ना, कित्याक केबल टीव्हीचेर आमचो चॅनल येता, तांणी CCRTV एप डावनलोड करून त्याच वेळार हे प्रोग्राम पळोवंक जाता. पूण जर कोणाक चुकल्या जाल्यार युट्यूबाचेर पळोवंक मेळटा. अशेंच आमी आमच्या संस्कृतायेच्या मोगान रावया, अशेंच आमी कोंकणी तियात्राच्या मोगान रावया आनी कोंकणी तियात्राच्या कोंकणी संस्कृतायेच्या मोगान रावून आमची कोंकणी फुलोवया. देव बरें करूं मुगासून दी. Thank you.